Hello and welcome to RDX News Bulletin with me, Rupa Gowde. Before we go into all the stories in detail, let's have a look on top headlines. Luis Falero and Sardin should make effort towards banning the Mopa Airport project. Former PWD Minister Churchill Alamau. Three ministers of BJP are involved in drug scam, alleged spokesperson for Geno Di Mello. Tourism Department did not follow proper procedure while allotting shacks, Patalbatim locals. And now the news in detail. 8 years before, when I opposed the Mopa Airport, Luis Falero and Sardin had agreed to start the Mopa. And now Luis Falero and Sardin should make effort towards banning the Mopa Airport project, said the former PWD Minister Churchill Alamau. They should continue this argument and stop this project, he requested. Mandar Naik report from Margaon. Sardin and Luis दोगोई आंख तेंगा समझी गए था संतराजी गोंची समझी गए तेंगा आंख मेटा इसको दिन ते पॉलिटिक्स ना आले इतो दिन पॉलिटिक्स केल देमी लुईस दोन पाट मुख्यमंत्री जालो सार्दिन एक पाट जालो पण गोंयचे किती डिफिकल्टी ती आंख तेंक सजमात मो एकदम हॅपी तरी आसतना टाइम जालो ना टाइम अजून आहा आनी दोगोय आतां सपोर्ट करप आयले म्हणून दाबोली एअरपोर्टाक हांव एकदम हॅपी अजूनय एअरपोर्ट येयलो ना सेम दोगांयनी आतां तरी थिंगा सेंट्रला तरी बोवाळ करून दाबोली मोपाचो एअरपोर्ट बंद केलो हांव लोकांना हांव जबर करूं म्हणलें बंद केलें कित्याक एक 7 वर्स फुडें 8 वर्स फुडें हांवें येवन हिंगा बोवाळ केल्लो की एअरपोर्ट आमगेलो दाबोलीचो वयतलो म्हूण मोपा एअरपोर्ट येयल्यार आनी त्या टायमाचेर म्हाका अंडर एस्टिमेट केल्ली कित्याक चर्चिल म्हणटा तो व्हडलो शिकलो ना म्हूण सगळे बोब माथ्यान पूण हांव आयज सांगूंक सोदतां शिकेल म्हणून पॉलिटिक्स जायना कितलो शिकेल म्हणून तेका पॉलिटिक्स चलोवपाक जायना पॉलिटिक्स चलयतलो तुगेली नॉलेज तुगेली तकली चलोवपाक जाय दुसरी तुगे गोंयकारांक आमगे स्टेटीक कितें बरें कितें वायट तें तुवें मनांतल्यान चिंतपाक जाय लोकांक कितें बरें कितें वायट कितें केल्यार कितें जातलें फ्युचर जेनरेशनाक कितें वायट पडटलें तें सगळें चिंतून पॉलिटिक्स चलोवपाक जाय तितलो शिकेल म्हूण पॉलिटिक्स जायना त्या टायमाचेर 1999 लुईस फलेरान चिंत नासतना मोपा एअरपोर्ट जाय म्हूण नॉर्थ गोवा एअरपोर्ट जाय म्हूण सायन मारली लेटर तुमच्या हातीं त्याच फाटल्यान सार्दिनान सायन मारली तिवूय लेटर तुमच्या हातीं आहा आनी हांव तांकां सदां सांगतालो तुमी दोगोय असो मिस्टेक कोताय आनी तांकांय ती खबर ना कितें जालां सेंट्रल आहलो तो हांव त्या सेंट्रल आसूं हांचे दोना सेंट्रलाक MP आशिल्लो हांव आनी हांव डिफेन्स कमिटीन वायस चेअरपर्सन आसलो आनी जेन्ना त्यो सगल्यो फायलो जी हांवें केल्यो तेन्ना म्हाका कळोन येयलें की आमगेलो दाबोलीचो एअरपोर्ट वयतलो मोपा एअरपोर्ट येयलो जाल्यार तेन्ना हांवें आंदोलन चालू केल्लें पूण त्या टायमाचेर ते दोगांय तशें म्हणाले दोगांयनी जे लेटर केल्ले कांय जाणां तो एअरपोर्ट येयल्यार दोन एअरपोर्ट जातले म्हूण पूण जेन्ना ते दोगांय सेंट्रला गेले आनी आतां तें कळोन येयलां खरें बाबा चर्चिल सांगता तें सारकें म्हूण आनी हांव आज एकदम हॅपी दोगांयनी मानून गेले म्हूण दाबोली एअरपोर्ट जायो तो नात म्हूण आनी हांव मागोत तें कडेन दोगांय कडेन दोगांय आतां बरे पोस्टाचेर आसाय दोगांयनी तेमी झगडोन हो मोपा एअरपोर्ट बंद करपाक
Congress spokesperson Trojano Di Mello have alleged that 3 BJP ministers are allegedly involved in drug scam. MLAs of ruling party itself are blaming the police of their inefficiency for the chaos created by the Nigerians. He added, NCP has demanded that this case should be handed over to CBI. And the ruling MLAs are blaming the Chief Minister. Now it is a war within the BJP of controlling the drug mafia. Yes, I am not saying it. You will see it on the channels. 2 ministers have said it. It is the fault, 3 ministers, that yet much is desired to be done from the police side. One MLA has said the Chief Minister should concentrate only on the portfolio instead of that of it. Which 3 MLAs have said this? 3 ministers have said it. Which 3 ministers? All 3 belong on the coastal belt. Which 3 ministers? You want names? Yes. Lakshman Pasekar, Dayanand Mamdekar, and Dilip Parolekar. What have they said? They have said that the police have not done enough. Meaning that the Chief Minister is totally, ineffective. And the Chief Minister is silent on this. The Chief Minister is silent, he has not reacted. And one MLA in whose village this murder took place said that the Chief Minister should do everything, only concentrate on the home. What is the meaning of this? I am making it with all the circumstances that I am placing before you. It is within the BJP now a war to take control of the drug mafia. I am not doing it. I put before you all the circumstances. Because this was the same man who makes charges on the floor of the house, who has no sanctity for the house. The committee, house committee was formed under his leadership. He has not uttered a word on that. Michael Lower refused to sign it because police are being accused in that. And today he is speaking on the channel that the police made the whole mess out of it. What is it? So when it comes on you are trying to push it back onto the police. If you have refused to sign it, you should have put in your vote. That also is not there. So no commitment on any side. Why did you remain on the committee? Opposition could have said something. They all supporting the government. Again we repeat, NCP demands that this, if Goa has to be saved from the drug mafia, matter has to be handed over to CBI. Sebastian Fernandes and Danston DeCosta and few others alleged that the tourism department did not follow proper procedure while allotting shacks, and added that he denied a shack to most experienced local shack owner. In all, shacks have been allotted by the tourism department in Batalbatim area. Fernandes has been denied a shack this time despite the fulfilling all the criteria mentioned in the form. लॉटरी वयता आसतना बुतोयता आसतना आमकां अनाउन्स केलो 90-10 म्हणून आनी आमी बुतो वयले आनी बुतो वयतरी म्हूण लागले 90-10 जायना 80-20 म्हूण लागले. अरविंद कुंड म्हणलो डायरेक्टर, डेप्युटी डायरेक्टर, आनी आमी तितल्या 80-20 नाक म्हूण आमचे 5 एक्सपिरियन्स आसलेले 22 जाले आनी आमी फाटल्यान तेमी आमकां कोण इतकोन आसतना लॉटरी केल्यो आनी एकलो तो क्रूज काडतो म्हणटा तो एसोसिएशनाचो लिडर आहा तो तेणें पेपराचेर बिस्तर नांव घेवन येयलो, पयलीं म्हजें नांव घेवन येयलो आनी मागीर 3 नांवां आनी दुसरी शेकवालें हाडलीं आनी म्हणलो हांवें ते कडेन मागीर विचारलें ही नांव हाडपाक कोण आमकां लॉटरीन भितर नाय, तूं कित्याक नांव घेवन येयलो, ते कडेन वागीव जालो बारीक. तो आनी एक 15 मिनटान भितर गेलो आनी मागीर लॉट प्लेसी घालपाक वचून येयलो आनी सांगूंक लागलो तुजें नांव थिंग ना आनी दुसऱ्या लागलो म्हूण लागलो. तेणें अशें करून थिंगा सगळें आख्खें मॅस करून तो ट्युरिजम आख्खें मॅस करपाचो आख्खोच क्रूज काडटोच म्हणटाय तो ती एक कीड सारकी त्या ट्युरिजम डिपार्टमेंटान सगळें तेंगे आख्खें मॅस केलां मदो आनी तेणें सगळें फ्लॉट करून आमकां थिंगा फटयलें. 90-10 is 90%. Okay, I got a statement here, sir, from the tourism department. Now they have said 90%, that's 90% and 10% for the applicants with nil experience. 90-10 means 90% is applicants with minimum experience of 3 years and above.
This is what we have, a thing from the net. It's on tourism department thing. I can give it to you later. So 90% has to go for senior most who have been in the business for 3 years and above. But today a friend like this is on the streets. He's been 20 years of experience. So what policy this government is coming? We don't understand. Can't understand that. It's a total fixing. I will say this is total fixing, and today tourism department, especially the director's office, is not being managed by anybody. It is being managed by Mr. Cruz Cardozo, who is the president. I'm accusing for this press that he is doing all this fixing and messing around. He was there. He's got no right to come and attend the meeting of the Lords of Bedalbadi village. He has got nothing to do with our village. Neither he has got anything to do with the tourism department. So president of all Goa Shack owners, not a Bedalbadi, and we do not want him in our village also. We are fighting for justice for a person who has been for business for 20 years, and he has first told his name that he has been allowed a shack. 15 minutes he comes back and says, you have not been allowed. Who is he? I asked this to the director of tourism and asked it to the tourism minister. He had no answer for me. More news will follow after a short commercial break. जी फुलां काल देवाच्या पायाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Lucky Enterprises, wholesale and retail shop. Salwar suits, kurti, leggings, nighty. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860 9673497222. Lucky Enterprises. Uncle's Kitchen, serving Mumbai since 1987. Now coming soon to Goa. At Amonkar's Miramar. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Welcome back.
MMC elected its new white chairperson Saifullah Khan against Pera Fernandes in a poll held by secret ballot. He won by 14 votes against 6 votes. After the white chairperson election was held, as a former chairperson was disqualified by District Court Margao as he was holding an office of profit during the council election that were held in October. After election was concluded, municipality's Elvis Combe called special meeting. Kiran Borkar report from Margao. जे वाडाचे वोटर्स आसात तेंगीन आयज म्हाका वोट केल्लो म्हणून हांव तेंचो मनांतल्यान आभारी आनी उपकार मागता की तेमीन आयज वोट केल्लो म्हणून आयज हांव ह्या मुद्द्याचेर पावलो आनी हांव मागता की आयज पर्यंत जे आमचे वायस चेअरपर्सन जे सिनियर्स जे आसले ते चेअरपर्सन जावन वायस चेअरपर्सन जाल्ले तो म्हाजो मनीश अळवडकर जावं आमचे नितीन चोपडेकर जावं शेखर खळपकर जावं सुदेश आमचो जावं अशे हेमेन वायस चेअरपर्सन जावन तेमी जी कामां हाडून दवरलेली आसात हांव पूर्ण करतलो आनी अशें मागता हांव की बाकीची जी आमची गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जावं आमची जे भाशेन थोडे आमचे गार्डन्स बायना गार्डन जावं आनी बाकीचे डेव्हलपमेंट फंड्साक लागून जे आमचे उरलेले आसा त्या प्रमाणे हांव हे घेवन सगळे पूर्ण कामाक चेअरपर्सनाचो वांगड घेवन आनी आमचे सगळे कावन्सिलरांचो वांगड घेवन म्हाका सपोर्ट केला तांकां घेवन हांव पूर्ण कामां करता आनी आभारी मागता हांव आमचे नानासाहेब बांदेकराचो की तेमीन हे फुडाकार घेवन आयज आमची म्युनिसिपालिटी चलता तुमी जाणा आसतले जेन्ना आमी लास्ट टायम चेअरपर्सन आसलेले तेन्नाय तेमीन आमकां आमचे म्युनिसिपालिटीक आनी आमच्या वास्कोकारांक लागून तेमीन आमकां डेव्हलपमेंट फंड दिल्लो आनी आमी फुडली फुटपाथ ही केल्ली तशीच हांव फुडें पासून हांव मागतलो की बाकीचे आमचे अशे प्रायवेट फंड जावं नानासाहेबाचो आमकां आदार आसूंकूच जाय ते भाशेन हांव घेवन बाकीची हांव जाता तितली म्हजी मेहनत करतलो आनी हांव म्युनिसिपालिटीचे डेव्हलपमेंट वर्क घेवन Chaos took place when the locals of Kollam Sonauli Wildlife Sanctuary area decided to block the way to Dudhsagar. According to the locals, there are around 98 vehicles that carry tourists to Dudhsagar. All the vehicles are either from Kollam, Shigaon or Mollem area. The local demanded that the government should also include the vehicle for Sonauli Wildlife Sanctuary area. The PI of Kollam, Jeevba Dalvi and Mamledar rushed to the site and brought the situation under control. 20-30 वर्ष जाल्यात ह्या वायल्डलायफान रावता ते सोनावली म्हणटा ते हांगसर ते दुसरा धंदो चलता पळय न्हू जवळ जाता 20 वर्स जालो आनी आमी 7-8 वर्सां जाल्यात झगडटा हांगसर कित्याक आमकां तो हक्क मेळचो म्हणजे जीप दिवची म्हणून ती वायल्डलायफान चलता ती आमचो तो एक आदार आहा थंय आनी आमकां कांय ना तो आदार म्हणटा ती आमकां जशें आमी भुरगेपणाचे आमी कितें फुडें शिकतले तेजेर आमची एक आस आहा की जीपीचो आमकां नंबर मेळचो म्हणून आनी पावसान जे आमी त्रास काडटा पळय मोटरसायकल थंय भाडें मारता आनी भुरगीं बाळां पुसता आवयक पुसता भुरगीं बायलेक पुसता पूण आजून मेरेन आमकां हो हक्क दिवना आजून जीपी आनी हे दवळे साहेबान आमकां आयज एक आश्वासन दिलां की म्हणून एक 15-20 दीस रावा म्हणून आनी हे 20 दिसां आमकां जीप मेळना न्ही आमकां जे वायल्डलायफ समज नंबर मेळना जाल्यार आमी सामकें झगडोन हक्क घेतले नाजाल्यार चलता तें बंद करतले सामकें इतलें आशा आमकां आजून मागीर 5 वर्स काडल्या की हेंकां हक्कूच ना गाडी चलोवपा थंय हे बायलो कितें पोट भरता आनी आमकां कित्याक अधिकार ना हो कित्याक जगोन दिना आमकां हे आनी खरेंच आमी सामके प्राण गळयतले थंय आनी हेजे फुडें आमी आतां उगी रावपाना 20 दीस पाशें काडटले आनी 20 दीस नंतर न्हू आमी सगळे रस्त्यान न्हिदतले आमच्या गाडी घाला जाल्यार आमकां पयशे जवळ या आज हांगा ते सोनावली विलेज आहा हांगा भितर रानान सो ते लोक हांगा येयल्ले तांचे डिमांड आशिल्लो की ते आर द मोस्ट एफेक्टेड पीपल बिकॉज ऑफ ज्यो गाडयो वता पळय दुधसागराचे ते आर मोस्ट एफेक्टेड पीपल तांच्योच गाडी घेवना म्हणून सो तेंच्यांनी आज ठरयलें कितें की आमी आज त्यो रेग्युलर गाडी 98 गाडी वता ते स्टॉप करपाचे हे टायमली इन्फॉर्मेशन म्हाका कळ्ळें सो कळ्ळ्या उपरांत हांवें तेंची अर्जंट मिटींग कॉल आउट केली मामलेदार सराकूय रिक्वेस्ट केली तुमी येया म्हणून फॉरेस्ट ऑफिसराक रिक्वेस्ट की तुमी येयात म्हणून ते आमचे रिक्वेस्टाचेर सगळे लोक आयले आनी तांची आमी समजून घातली की हे आडोन कांयच मेळपाना आतां खंय फायल गव्हर्मेंटान फायल एप्रूव केल्या खंय फायल पावल्या ती आमी पळोवया आनी आमकां थोडो दीस दियात सो तांच्यांनी अकॉर्डिंगली आमकां ताणें 25 तारखे पर्यंत दीस टायमींग दिला 25 नोव्हेंबर पर्यंत हो म्हयन्याचो आनी फॉरेस्ट ऑफिसर आयिल्ले पण ताणें सांगलां की फायल बेगीच्या बेगीन क्लियर जातली आनी म्हाकाय आय ऑल्सो स्पोकन टू मिस्टर रिचर्ड IFS ऑफिसर and he also assured me that it will be done very fast.
So with the assurance given by forest officer and all the villagers cooperated, and they have called off their decision of stopping the taxis, and the situation is cool. Timely we got information and interference of my Mamledar Shri Prabhu, our Mamledar Shri Prabhu, the things was very much settled amicably. प्रॉब्लम म्हणल्यार कितें जालें ते जे रेजिडेंट्स आसा नॅशनल पार्काचे तेंचे लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो की तांकां दूधसागर इको टुरिझम आहा जे आमचे थंय तांकां व्हेहिकल्स अलॉट करची म्हणून. तर ते ऑलरेडी तेचे जो आमचो हे आसा वायल्ड लायफ स्टेट वायल्ड लायफ बोर्ड आहा तितून डिसिजन जाल्लें की तांकां प्रिफरन्स दिवचो म्हणून. आनी ऑलरेडी आमचे कडसून आमच्या डिविजन आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडसून गव्हर्मेंटाक प्रपोजल केल्ले आसा की तांकां दिवची म्हणून. आनी एज पर म्हटल्यार जे म्हाका आयज इन्फॉर्मेशन दिल्या म्हाज्या इमिजिएट ऑफिसरान ताणें सांगलें की एक तांकां 8 ते 10 दीस मातशें वाट पळय म्हणून सांगलें की आपूण मॅक्झिमम ट्राय करता विदीन 10 days तांकां अलॉटमेंट दिवचें म्हणून जे कोण रेजिडेंट आसा नॅशनल पार्क. More news will follow after a short commercial break. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. Welcome back. As the number of vehicles are increasing in the state, there is a lot of traffic congestion and no area for the people to park their vehicle. Therefore, Kollam Panchayat have made parking facilities for vehicle parking. This parking area will be beneficial for all the locals as well as to the Panchayat, said Sarpanch of Kollam. टुरिस्ट लोक आयिल्ले कारण टुरिस्ट आयिल्ले जास्त 1000-1500 टुरिस्ट येता. त्यांचे गाडी पास करपाक हांगा पार्किंग एरिया ना, म्हणून आमी पार्किंग एरिया केली. ताजेर आमकां पंचायतीचो इन्कम वाडलो
आनी लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले. पार्किंग करपाक कारण म्हटल्यार आतां जे पॉप्युलेशन वाडलेलें आसल्या कारणान हांगासर समस्या निर्माण जाल्या ह्या गाडयांची. पॉप्युलेशन वाडल्या कारणान सगळ्यांची ज्यो गाडयो आसा त्यो वाडलेल्यो आसा आनी रस्त्यार जे पार्किंग जे चल्लेलें आसा पळय जे टुरिस्ट सेक्टरचे भर रस्त्यार सामकें ओपनली जाल्लेलें आसा आनी तेका जर तो तसो मेंटेन करचो तूं म्हणजे एक पार्किंग एरिया म्हणून आमी पार्किंग स्पॉट हांगासर चूज केलेलो आसा सो दॅट त्यो गाडी ज्यो रस्त्यार आसतल्यो त्यो सुरक्षीत आनी बरे प्रमाणात हांगासर पार्किंग जातलें आनी तेजे वयल्यान आमकां इन रिटर्न कितें तरी इन्कम पंचायतीक मेळटलो आनी त्या इन्कमा वयल्यान आमी एक गांवचे कोण भुरगे जे बेकार जे आसा तांकां एक रोजगार मेळून उपलब्ध जातलो अशें म्हणून हो आमचो एक प्रोजेक्ट आसा तो प्रकल्प आयज जालोलो आसा हांगा. इन फ्युचर म्हाका दिसता असो प्रकल्प जालो जाल्यार इन जी पार्किंग जी एरिया आसा आनी पार्किंग जे प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व जातले चडांत चड. स्थानिकाकूच प्रेफरन्स दिवपाचो केला आनी जे आदर सद्या जे एम्प्लॉईज आसा ते स्थानिकूच आसा. फॉर एक्झाम्पल शिगांवचे आसा आमचे कुळेचे आसा बिमलाचे आसा प्रत्येक वाडा वयले एक मेंबर्स थंय आसा काम करपाचो आनी इन फ्युचर जर बिझनस वाडलो जाल्यार आमी आनी सुद्दां स्टाफ वाडोवपाची शक्यता आसा. Before we wind up, here is a recap of today's news headlines. Luis Falero and Sardin should make effort towards banning the Mopa Airport project. Former PWD Minister Churchill Alamau. 3 ministers of BJP are involved in drug scam, alleged spokesperson for Geno Di Mello. Tourism Department did not follow proper procedure while allotting shacks, Patalbatim locals. Today's news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch the news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. Goodbye.